मॅडम काल आम्ही एक इश्यू जाल्लो पळयलो की जी वेजिटेबल वेंडर्स आसा पळय तांकां खंय तरी म्हापसा तुमचे म्युन्सिपालिटी जो स्टाफ आसा तांकां बगर बगर वचोन उठयता आयज 3 दीस जाले आनी तुमचो लेबर कोण आसा स्टाफ तेणें खंय तरी अपशब्द तांकां वापरलो हे सगळ्या हेचेर आयज तुमकां ती मेळपाक येयलेली आसा तुमच्या डिसिजन जालें मिटींग जाली कितें. आयज जी आमची मार्केटान वेजिटेबल वेंडर्स आसा ती आयज आमकां हांगासर मुद्दम मेळपाक येयल्लीं. तेंच्यांनी जे आमचे इश्यूज आसा म्हणजे तेंचे काल तांकां उखल्ली म्हणटा फ्रायडे ते आमकां तेंच्यांनी इश्यूज आपले कितें आसा ते आमचे कडेन हाडले आनी आमी तेंचे आयकून घेतले. ते प्रमाणे हांगासर आमकां कळोन येयलें की आमचे कडेन जी टोटल वेंडर्स जी आसा जी शकुंतला कडेन बसताली ते आमचे कडेन लिस्ट आसा ते अरावंड 17 आसा. पूण आतां तेंची जी हें आसा ती वाडलेली आसा पूण तिंका मेसेजूच एक रॉंग गेल्लेली आसा की ते थंय बसचें म्हणून. एक्चुली आमचो तो नो वेंडिंग झोन आसा. आमी ऑलरेडी लास्ट कावन्सिलान ते रेजोल्युशन घेतलेलें आसा की थंय तो नो वेंडिंग झोन म्हणून कित्याक सरावंडींग शकुंतला आमी ती क्लीन दवरपा खातीर थंय आमी अलाव करूंक नासलें. पूण आतां आमी ती रेजोल्युशन पाळून ते आमी थंय ना बसपाचें अशें डिसिजन जाल्लें आसा आनी ते कोणाक बसपाक दिवची ना. इन ओन्ली फ्रायडे, क्रिसमस, चवथ आनी दिवाळी ह्याच दिसांनी आमी तांकां बसपाक दितलीं अशें आमचें आमी तांकां सांगलेलें आसा आनी तेंच्यांनी तें मान्य केल्लें आसा. सध्या तेंच्यांनी खंय बसपाचें सध्या आतां जी फ्रायडे म्हणजे शकुंतला सोडून फ्रायडेच्या सोडून तेंच्यांनी बाकीचे दीस आसता पळय तेन्ना तांकां खंय तरी अकोमोडेट करपाक आमी ऑलरेडी एमाय इन्स्ट्रक्शन्स दिल्लें आसा. ते प्रमाणे तो जागो सर्वे करतले ते आनी जे प्रमाणे तांकां म्हणजे थंयसर अकोमोडेट करतले. बाकीची म्हणटाले कितें तांकां हे बी मेळना म्हणून जे पयशे दितात सोप्याचे. ओके ते आतां आमच्या नजरेक पयलीं येवंक नासलें. आतांच तेंच्यांनी आमकां सांगलें की आमचो सोंपो घेता पूण आमकां रिसिट्स मेळूंक ना म्हणून. आमी तेकाय बी हाडून आमी विचारपाचो आमचो तशें आमी हें घेतलेलें आसा. मॅडम तुम्ही आताच म्हटले की जी एरिया आसा पळय शकुंतलाची ती नो वेंडर झोन थंय कोणीच बसपाचें ना तरी आसतना ते वेंडर्स थंय बसताले म्हणटा तुमी. हय म्हणजे तांकां एक तर कोणीन सांगलें ओ कितें आमकां तें कांय आयडिया ना पूण जेन्ना आमच्या नजरेक येलें की थंयसर सगळें सरावंडींग एरिया सारकी मॅस जाता आनी कंप्लेनी येता म्हणून आमी अशें डिसायड केलें की तो आमी आतां फुडें अलाव करपाची ना म्हणून. 17च्या भायर आनीकूय वेंडर्स आमकां दिसना येयलेली आसा. काल 27 जाल्ले आयज येयल्या म्युन्सिपालिटी जेन्ना 40च्या भायर आसली तांकां आतां खंय जागो कशें कितें. तांकां अशें दिसून येता की आमकां तांकां मेसेज अशी केल्या की आमकां बसोच नाका म्हटलां म्हणून. पूण आमी तशें सांगूंक ना. आमी फ्रायडे तांकां बसपाक दितले जे 17 आसा तांकां आनी बाकीचे तांकां अकोमोडेट करता त्या प्रमाणे बसपाचें तेंच्यानी. आमी खंय बसोच नाका अशें केन्ना म्हणूंकूच ना सरावंडींग एरियेन. ओके दुसरो विशय मॅडम की म्युन्सिपालिटी स्टाफान ते कितें अपशब्द वापरले हेचेर ती कंप्लेन करपाकूय गेल्ली. हेचेर आतां कशें कितें तुमी कितें एक्शन घेतले त्या लेबराचेर. हय पयलीं एक्झॅक्ट तेंच्यांनी सांगलें पूण मेसेज हांगासर सारकी क्लियर नासली की कोणी म्हटलें कोणी कोणाक सांगलें अशें आयकूंक येता. सारकें क्लियर ना म्हणजे की तेंच्यांनी पुलीस कंप्लेन केल्यात न्हू तेचेर एक्शन जातली. तो पर्यंत आमचे कडेन कितें येता त्या प्रमाणे आमी बी करतली मागीर. काल जो इन्सिडंट घडला पळय वेंडराचो त्याच्या नंतर ते शेनवारा घडला तो आणि त्याच्यानंतर ती आयज हांगा येयली आणि त्यांच्या बरोबर आमचे डिस्कशन जालें आणि ज्या जाग्यार ती बसताली पळय तो जागो नो वेंडर झोन आमी एक 5-6 वर्सां पयलीं डिक्लेअर केलो आणि थंयसर जे फ्रूट घेवन बसताले पळय तांकां आमी थंयसले काडले आणि दुसरे कडेन शिफ्ट केले सो दॅट ती प्लेस आसा पळय ती क्लीन आसची म्हणून. शकुंतलेचें एक म्हापशाचें एंट्रन्स बरें क्लीन आसचें म्हणून. पूण सडनली आमचे नदरेक अशें आयलें की थंय डेली वेंडर बसता म्हणून. सो काल सॅटर्डे तांकां सांगलें की तुमी थंय बसो नाका आणि तुम्ही फक्त फ्रायडेची बसा नाजाल्यार तुमचे आमी काडून व्हरतले म्हणून. पूण थंय मूड दुसरोच घेतलो कळ्ळें. मूड दुसरोच घेतलो की सेईंग दॅट आमचो कोण तरी कामगार आसा पळय तेणी तांकां अपशब्द वापरलो म्हणून. आनी मागीर ते कितें पुलीस कंप्लेंट केली आनी कितें केली. त्याच्या नंतर ती आयज हांगा आयली आनी तेंच्यांनी सांगलें आमकां तेंचें आमी आयकून घेवन तांकां आमी सजेशन ज्या प्रमाणे दिलें की बाबा तुमकां फ्रायडेचे थंय बसपाक दितले आनी जे सण येतात आमचे चतुर्थी, दिवाळी, क्रिसमस त्या टायमार तुमकां एक वीक
किंवा 10 दीस तुमकां थंय बसोंक मेळटले फ्रिली कशें. आनी बाकीचे दीस तुमकां मार्केटान एकोमोडेट करता. ते एग्री जाले आनी त्या प्रमाणे तेंच्यांनी आमकां एश्युरन्स दिले आमी त्या प्रमाणे एक्ट करता म्हणून.